रक्षा मंत्रालयान इस्रायलाकडच्यान शस्त्रास्त्र खरेदी बंद करची म्हणून राज्यसभेचो CPIMचो खासदार सीताराम येचुरीन मारला। फिलिस्तीनी नागरिकांच्या चळवळीक तेंको दिवंक वर्ल्ड पीस काउन्सिलान गोंयांत घेतिल्ल्या परिशदेक म्हणून येचुरी गोंयांत आयला। मिनेझिस ब्रागांझा सभाघरात जाल्ल्या परिशदेक फिलिस्तीनीक तेंको दिवंक 20 देशांचे प्रतिनिधी आयिल्ले। काळ्या पयशाच्या नांवान मोदी सरकाराची नाटकां चल्ल्यांत म्हणून येचुरीन प्रधानमंत्री मोदी आनी अदानी उद्देग समूहाचो लागसार बुयर काडलो। Black money from abroad is one issue, important, but there is more black money inside the country. After all, who funded Mr. Modi's election campaign? Where did the money come from? And it's a long campaign of nearly 9 months. And according to one estimate, they say that Mr. Modi's media campaign alone media campaign was to the tune of 15,000 crores. Where did this money come from? So the hordes of black money inside the country also have to be recovered. There are laws to check it. Why are they not being implemented? And when you notice that Mr. Modi was using the Adani plane, which was publicly displayed, and now Mr. Adani has been given the largest loan in the history of India's banking system. वर्ल्ड पीस काउन्सिलान पणजे फिलिस्तीनी नागरिकांच्या चळवळीक तेको दिवंक खासा परिशद घेतली। थंय 20 देशांचे प्रतिनिधी आसले। भारतान इस्रायलाकडच्यान शस्त्रास्त्र खरेदी बंद करची म्हूण CPIMचो खासदार सीताराम येचुरी उलयलो। इंडिया इज द लार्जेस्ट बायर ऑफ इजरायली आर्मामेंट्स और जितना ज्यादा हम हथियार खरीदते हैं इजराइल को, उतना मुनाफा इजराइल को मिलता है, जिस मुनाफा वो इस्तेमाल करते हैं फलस्तीनियों पे दमन करना, आक्रमण करने के लिए। अगर फलस्तीन के साथ हमारी सहानुभूति है तो इजराइल के साथ पास से हथियार खरीदना बंद करो। वो बंद करेंगे तो आज सच्ची मायने से भारत की सहानुभूति और एकजुटता फलस्तीन के साथ आपकी प्रकट होगी। इस्रायलाकडच्यान शस्त्रास्त्र खरेदी बंद करपाचे आव्हान रक्षा मंत्री पर्रीकारा मुखार आसा अशें खासदार डी राजा उलयलो। India should stop purchase of arms. I do not know. Now we have a new defense minister, Mr. Parrikar. He is from Goa, and there are expectations. Once Mr. Parrikar took over as defense minister, and this is going to be the #1 challenge before Mr. Parrikar, and people of Goa should raise this issue, whether Mr. Parrikar will honor the Goa Declaration and take up the issue within his own government. Why India should continue to purchase arms from Israel? Because that is going to be one of the issues raised by this conclave. फिलिस्तीनी जनतेक न्याय आणि तांच्या सुटके खातीर तेको दिवपाचो थाराव परिशदेन घेतलो। प्रुडंटा खातीर दिनेश करपे आणि चेतन गवस। आता पळोवया गोंयांतल्या बाकीच्या वाठारांतल्यो कांय महत्वाच्यो खबरो। आदर्श ग्राम येवजणे खाला खासदार शांताराम नायकान राशोल गांव दत्तक घेतला। आयतारा ते खातीर ग्रामसभा घेवन गांव खासदाराक दत्तक दिवपाचो निर्णय ग्रामसभेन पास केलो। पंचायतीन भलायकी, सॅनिटेशन, शिक्षण, खेळ, नुस्तेमारी, शेती, इन्फ्रास्ट्रक्चर आणि RDAच्या नांवान प्लानिंग समित्यो नेमल्यो। ग्रामसभेक जिल्लोधिकारी आशिल्लो। SHGY जी स्कीम आसा ती तुमकां हेल्थ, एज्युकेशन, सॅनिटेशन सगळें येता। शॉर्ट टर्म प्लॅन जावचो ना, लॉंग टर्म प्लॅन जातलो। पूण शॉर्ट टर्माक ह्या विलेजींक एग्रीकल्चर, फिशरीज ते हेजेर चड भर दिवन तांकां सेल्फ सफिशियंट करपाचो आमचो यत्न आसतलो। Within 1 year we will be having Rashol village as a model village, and if it is completed by the grace of God and with the cooperation of the people, I think we will set an example in the state of Goa. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाच्या बँडाची तालीम पणजे आयतारा सकाळी जाली। गोंयांतल्या 9 युनिटांतले मोजके वाजंत्री तालमीत सामील जाल्ले। दत्त मंदिर ते मळ्यातल्या हेगडेवार स्कुला मेरेन बँडात तालीम घेतली। संघाच्या डिसेंबरातले प्रादेशिक शिबिराची सध्या तयारी चल्ल्या। एका डिसेंबराक एड्स दिसा निमतान पॉझिटिव्ह पीपल्स संघटनेच्यो जागृताय कार्यावळी जावपाच्यो आसात। 2004 सरकारान हाडिल्ले HIV बिल पास करचे म्हूण संघटनेन मागला।
एड्स कंट्रोल सोसायटीन सरकाराकडच्यान आर्थीक आधार सारको मेळनाशिल्ल्यान एड्स नियंत्रण वावराक खंय आडमेळी येतात. Funds being there in the state treasury takes 3-4 months to actually reach the NGOs. So one of the reason, like the AIDS program has been suffering in Goa. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. फोंड्या कुर्टी कॉम्प्लेक्सात जुडो सिनियर नॅशनल सिलेक्शनात निवड समिती आणि गोयच्या जुडोकांचो वाद जाला. दाबोळेच्या INS हाऊसात कामाक आशिल्ल्या हरियाणाच्या एका जुडोकाक खेळूंक दिवपाचो निर्णय मडगांवच्या जुडोकाक मानवलो ना. हरियाणाच्या खेळगड्याची गोयच्या जुडो असोसिएशनात नोंद आसा म्हणून डॉक्युमेंट दाखोवचें म्हणून जुडोका मागताले. समिती कडेन डॉक्युमेंट नाशिल्ल्यान निमणे बहिष्कार घालून मडगांवची टीम गेली. कोलकाता जावपा आशिल्ल्या राष्ट्रीय जुडो सर्ती खातीर फोंड्या कुर्टी कॉम्प्लेक्सान सुरू आशिल्ल्या निवड प्रक्रियेचेर मडगांवच्या खेळगड्यांनी बहिष्कार घालो. नौदळात काम करपी राकेश पी नांवाच्या हरियाणाच्या खेळगड्याक वांटो घेवंक दिवन गोंयच्या खेळगड्यांचेर अन्याय केला म्हूण मडगांवचे पालक म्हणटात. तो गोंय जुडो असोसिएशनात नोंद आसा वा गोंयचे सर्तीत पयलीं वांटेकार जाला म्हूण डॉक्युमेंट दाखोवचे म्हूण पालकांनी मागिल्ले. समिती कडेन डॉक्युमेंट नाशिल्ल्यान मडगांवच्या जुडोकांनी सिलेक्शनाचेर बहिष्कार केलो. एक्चुअली तेणी फेडरेशनान आमकां बरोवन दिवपाक सोडून त्या हरियाणा भुरग्याचे डॉक्युमेंट दाखोवपाक सोडून बरोवन दिवपाक सोडून ते आमच्या गोंयच्या भुरग्या कडेन मागता बरोवन की तुवें मॅच बंद करिल्ली कित्याक लागून बंद करिल्ली आनी ते सगळो मॅटर बरोवन हें करून आमचे कडेन दी म्हणून ते हाजे कडेन मागता. आमी दिवपाचे काय तेणी आमकां दिवपाचे. समज तो भुरगो रजिस्टर्ड आसा गोवा जुडो असोसिएशनान जाल्यार ताजें कार्ड दाखयात आनी खेळयात म्हणून. सो फार ही इज नेवर प्रोड्यूस एनी कार्ड ताजे कडेन नाच. आनी जी फटींग सांगलेली आसा 4 नॅशनल्स खेळिल्ल्या स्टेट लेवल खेळिल्ले आसा. हांव 10 म्हणपाक शकता. कॅन यू प्लीज ब्रिंग 4 सर्टिफिकेट दॅट ही इज प्लेड. आय रिजायन ऑर वी आर रेडी टू फेस एनी एक्शन्स. असोसिएशन मात आपले भुमिकेचेर ठाम रावले. हो भुरगो 2010तल्यान मडगांव सेंटराचेर प्रॅक्टीस करता. तो स्टेट लेवलाक खेळ्ळा. तो दुसऱ्या बाकी टुर्नामेंटान खेळ्ळा आनी आजच ताका ऑब्जेक्शन हाडून त्या भुरग्याचेर इनजस्टीस करपाचें कारस्थान ह्या पेरंटांनी केलें. कोणाचेर इनजस्टीस जावचो न्ही हो आमचो मुख्य उद्देश आशिल्लो आनी ते गृहीत धरून आमी हे 66 किलो वेट आसा त्या ग्रुपांतली ही कॅटेगरी आसा ती सद्याक होल्डून दवरल्या. एक 2-3 दिसांनी हाजेर एसोसिएशन बसतलें आनी हाजेर विचार विनिमय करून हाजेर आमी डिसिजन घेतलें. असोसिएशनान हरियाणाच्या खेळगड्याक डॉक्युमेंट नासतना खेळपाक दिले पूण गोंयच्या एका खेळगड्याक फक्त जल्म दाखलो ना म्हूण खेळपाक दिलो ना. एक पण नॅशनल गेला एक पाटी कित्याक सगळे नॅशनल म्हाका खेळपाक दिले ना कित्याक मागीर फकत बसले बी ना म्हणून. ओके आनी आतां एक भुरगो येयला तो हांगा हरियाणाचो आनी ताका ते खेळपाक दिता चान्स पूण म्हाका आयजूच दिना चान्स कित्याक आमकां बसले ना म्हणून. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू. इतल्यान हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. नमस्कार. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.